नमस्कार, हांव देवेंद्र प्रभुदेसाय आनी आमचे सगळे पार्शे गांवचे ग्रामस्थ. आमी सध्या मुद्दामून ह्या जाग्यार आमी उबे आसात, कारण सरकारान जे आमचेर अरिश्ट हाडलां ह्या पार्शे गांवाचेर, हे सगळ्या मुखार दिसचे सगळ्यांक आनी ताजेर ताबडतोब तोडगो निघचो ह्या उद्देशान आमी हांगा आज जमिल्ले आसात. आज भर मे म्हयन्याच्या एंडाक हे रस्ते खणून दवरल्यात आनी हे रस्ते दुरुस्तीचें काम, आमकां खबर आसा, जानेवारी फेब्रुवारी पर्यंत तरी सुरू जावंक जाय आशिल्ली. ती आज मे म्हयन्याच्या एंडाक सुरू केली आनी मे म्हयनो म्हणजे खंय तरी पावसाचे, मनसुनाचें आगमन जाता आनी आतां अचानक अवकाळी आयिल्ल्या पावसान सगळे जे अंधाधुंद जाल्ले आसात. सगळे रस्त्याचेर लोकांची गाडयो रोमतात, लोक, असंख्य लोक त्रासान आसात, स्कुटरवाले त्रासान, गाडी कशी चलोवपाची हो प्रश्न पडलेलो आसा. आतां हे रस्ते तुमी पळयता, मदोमद खटलेले आसात. आज सकाळी एक टेम्पो हे जाल्लो आसा. आज गाडयो, स्कुटरकार कशे चलयतले? फोर व्हिलर काडून कशी घालतली, रोमतली म्हणून. सो एकामेकांक त्रास दितात सगळे, गाडयो सायडीक रावनात, स्कुटरकार त्रासान आसात आनी सरकार इतले चिंत्ता की काही लोक मरचे हांगा आनी मागीरच हे तेचेर तोडगो काडटलो काय कितें, असो प्रश्न पडला की काही लोक मरचे हांगा आनी मागीरच हे तेचेर तोडगो काडटलो काय कितें, असो प्रश्न पडला. गेल्या वर्सा आमकां खबर आसा, काही कुटुंबाची कुटुंबां मांद्रे मांद्रे गांवांत हे जाली, त्रासान पडली. काही महिला मेले चतुर्थीचे, भर चतुर्थी टायमार अशेच रस्ते त्रासात पडिल्ल्यात. आनी ह्या मांद्रे मतदारसंघात, पूर्णतः मांद्रे मतदारसंघात रस्त्याची अशी विटंबना जाल्ली आसा. रस्त्याची खळगे सगळी चाळण कशी जाल्ली आसा आनी गाडी कशी चलोवप हो प्रश्न पडटा. ह्या आमदाराक हेचें कांयच पडलेलें ना. आमदार फक्त आमच्यो क्रिसमस, कार्नावाल, शिगमे हेतूनच धुंद आसा आणि हे बेसिक नेसेसिटी आमची, रस्ते, पाणी, वीज, हे कोण लक्ष दितलो? आज बाकीच्यो गरजो आसात, एम्प्लॉयमेंटाच्यो आसा, एज्युकेशनाचो आसा, बाकीचे विशय आसात, ह्याचे कडेन लक्षच ना. आणि हे केन्ना करपाचें? आतां लोक मरपाची वाट पळयता काय कितें? हो लोक आमचो पार्सेचो लोक विचारता. हे हांगा एक रावले प्रतिनिधीक, पूर्ण आमचो गांव असो काबार केल्लो आसा. हे मदोमद चरी खणून आणि येदो व्हडलो पब्लीक मनी, पब्लीक एक्चेकराचेर जो खर्च करतले तुमी, तो कोणाचो पयसो? हो लोकांचो पयसो तुमी व्यर्थ पाण्यान उडयतात. हाचेर लक्ष सरकार घालचें ना, ताबडतोब आमी हाचेर धरणां धरतले आणि फुडली कार्यवाही करपाक आमी ग्रामस्थ तयार आसात. आमदारान लक्ष, खास करून आमदारान लक्ष घालचें हाचेर, नाल्यार निश्क्रीय आमदार आनी आमी धिंड काडटले आमदाराची सुद्दां. इतली आमची तयारी थरिल्ली आसा. हे कितें, लोक मरपाची वाट पळयतात? आतां पयलें आसतलें की रोड हे जे पावसान हेंच्यांनी खतला आनी हेंकां खबर आहा की मेचे, मे जाल्या उपरांत पावस येतलो आनी मेच्या भर तेंच्यांनी एंडिंगाक हे जे काम स्टार्ट आहा आनी आजुनूय चालू आहा. ते रोड तेंच्यांनी जो आमचो एक 6-7 मिटर रोड आसलो, 10 एक मिटर, तो आतां रोड 2-3च मिटर दिसता. आनी जेन्ना दोनूय लायनीचे गाडी येयल्या उपरांत लोकांक दिसना. आतां अशें लोकांक हुस्को जाला की आवय बापाय आपलो झील कामाक गेल्या उपरांत तो सांजचो घरा पावतलो का ना. बायलेंक असो हुस्को जाला की घोव कामाक गेलो तो घरा पावतलो का ना. आनी हे आनी फुडल्या 8-10 दिसांनी हे इस्कॉल स्टार्ट जातले. भुरगीं जर फाल्यां जर कोणी भुरगीं जर एक्सिडंट जावन, बायल मीज आतां भुरग्यांक इस्कॉलान पावयता आनी जर चुकान जर फुडें आंगार गाडी येयली आनी ती जर जर पडली रोडार आनी फाल्यां जर मेली जाल्यार तिची जबाबदारी कोण घेतलो? सरकार घेतलो का पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट घेतली का पेडण्या घेतली का आमदार घेतलो? ह्यो तेंच्यांनी आमकां सांगपाक जाय. आतां आमच्या पारशा गांवांत एक येदें व्हडलें देवूळ आहा, पारशा भगवती म्हणा. थंय लोक जायते भायले, गोंया भायले येता, गोंयाचे येता, जायते हे लोक येता. जाल्यार ते बगले जाल्यार सगळी विटंबना जाल्ली आहा. रोड मदोमद खतला, थंय रोडाचेर खडी आहा, जे दामार ना आनी भर पावसान तशेंच दामार घालता. ते दामराक हात घालिल्ले अशे स्टेप, हे होणके बश्टे सुके, हे काय कितें तरी शेण सारयल्ल्या भशेन दिसता. फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी ते ट्रक रोमलो फाटल्या दिसांनी चोपड्या. फाटल्या दिसांनी मानशेर ह्यो भुरगो त्या खळग्यान पडलो, नाक आपडले, रगा दिले, ते कोणी तरी झेंडो लायलो बीजेपीचो. म्हणजे अशें हे कितें? हे एक रोड करताले ते डिपार्टमेंटान, तेणी जो पीडब्ल्यूडीचो ऑफिसर आहा तेणी ह्यो विजीट दिवपाची. तुमकां ड्रायव्हर आहा, गाडी आहा, पेट्रोल आहा, तुमकां पगार आहा, तर जाग्यार बसन, तुमकां खुर्चेर बसन हे सगळें दिसचें ना जाल्यार तेणी एक पारशा गांवांत विजीट दिवपाची की हे रोड खरोच हे असो जाला की हे लोक बश्टे बोवाळ घालता, हे तेंच्यांनी पळोवचें. नाल्यार आमी डिपार्टमेंटाचे मोर्चा व्हरतले, सगळे जाण हांगा धरणां करतले. बेगिना बेगीन 8-10 दिसाच्या भितून ह्यो रोड जावंक जाय. भुरगीं इस्कॉलान वयतली ती सेफ रावंक जाय, ही आमी अपेक्षा. आनी हे आमी आतां व्हिडिओ आहा, ह्यो आमी पारशा स्कुला कडेच काडलो आहा. तेंच्यांनी ह्यो बघपाचो, जो रोड सबंद सबंद गेल्लो आहा आनी 2 मिटर 2.5 मिटर रोड उरला आनी मदोमद तेंच्यांनी खतला. हे बरोबर ना. म्हाका दिसता हे इंजिनियराचें आनी कोणाचो प्लॅनिंग ना, डिपार्टमेंटाचो प्लॅनिंग ना. अक्षरशः बेवारशीक हें काम चल्लें आहा. पारशान तुमी पळयत आसतले की डेव्हलपमेंटाच्या नांवान रस्ते करता, रस्त्याच्या नांवान रस्ते सकयसून जे केबल जे आसा त्याच्या नांवान रस्ते फोडले वयता आनी पार्शे गांवान न्हू जाल्लेले रस्ते आतां जाल्लेले आसा. पावसान जे रस्ते तुमी पळयतात की सायडीक हे पळय कितले खोल जाल्लेले आहा रस्ते. मदीं मदीं माती साचयल्ली आसा, मदीं मदीं सकारी पडलेली आसा, मदीं मदीं गुणे घातलेले आसा आनी ह्या रस्त्या खातीर लोक आपले जे गाडये जे व्हरता ते एके सायडीन व्हरतात आनी दुसरी सायडीन येता आसतना तो जो आहा तो तोच त्रासान पडटा. हेतून अशे रस्ते धोकादायक जाल्लेले आसा की चलयतलो गाडी जो आहा तो ती गाडी डॅमेज जाता आनी जो कोण वयर बसलेलो आहा ते जिवनाकय धोको आसा. अशा परिस्थितीन हे रस्ते जाल्लेले आसा. ही जी कामां जी आसा ती रस्ते पावसा पयलीं खंयचे तरी जानेवारी फेब्रुवारीन ही कामां सुरू करूंक जाय आसली. आतां भर पावसान ही कामां सुरू केल्ली आसा आनी हे जे रस्ते आहा ते तुमी पळयत आसतले. वयरसून तुयाच्या रस्त्या पासून सुरू जाल्लेले हे रस्ते तोडीक काडलेले आसा. गेले वर्षात हेंच्यांनी पयली रस्ते थंय केबलाच्या नांवान फोडलेले, त्याच्या नांवान तशेच हा रस्ते. आता ते रस्ते बश्टे पॅचिंग केले, पॅचिंग करून ते परत बसले आसा तशे बसले आनी आतां ही दुसरी सायड जी आसा ती फोडलेली आहा आनी वयता आसतना कशें वचचें आमी ह्या रस्त्या कशें रस्त्या वरसून हे आमकां मोठी चिंता जाल्लेली आसा आनी भरपूर अशे खड्डे पडलेले आसा. आमकां आतां गाडी चलोवपाक भंय दिसता, खंयसून चलोवपाची गाडी आमी. अशा प्रकारे हे रस्त्याची नासाधूस केल्लेली आसा. म्हणून मागता ह्या कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन आनी एमएलएन सुद्दां ह्या रस्त्या खातीर लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन जे आसा ते रस्त्याक पॅचिंग करपाची बेगींतल्या बेगीन आनी आमकां रस्तो सुरळीत करून दिवपाचो. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.